भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नसनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया जेजू वंशो सर्वसो जेजू दुबळ्या दट्टेसो जेजू नेंट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो जेजू आमचो सर्वाचो जेजू दुबळ्या धाकट्याचो जेजू नेंट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नसनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया जेजू पुतू देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गीसो जेजू सोमी पक्क्यासो जेजू मेस्त्री भुरग्यासो जेजू पुत्र देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पक्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नसनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकू येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नव्हे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्यासह आमचे एक वर्ष दान तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो या दिवसांनी पाऊस येता गी आई लागी पाऊस पड लागी वय मग पाऊस पडल्या उपरांत धरणींत या धरणीचेर तुमी ताजो परिणाम पळयतात गी पावस पडच्या पयल्यान धरण कशी आसली सुकी आसली पावस पडल्या उपरांत आतां कशी आसा थंड आसा भिजल्या तो फरक नाही तो परिणाम नाही पावस पडच्या पयलें त्या धरणीच्या सुकी दाडींत म्हणटा आमी कितें किरलालें आसलें पण आतां पावस पडल्या उपरांत किरलाला वय मू एक फावटी पावस पडलो ताच्या उपरांत पावसूच येवंक ना जाल्यार किरलालें कितें जाता आतां पावस पडून आसतना किरलालें कितें जाता ह्या 3 म्हयन्यान तुमकां कळटा वाडलां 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 मात न्ही तण वाडलां आनी कितें बोलीं वाडल्यांत झाडां वाडल्यांत रूख वाडल्यात वय मू वाडल्यात मात्र न्ही वाडोवन वाडोवन ताजे फुलां जातात फळां जातात वय मू तरी इतलो काळतान इतलीं वर्सां तो ते देवाचें उतार म्हळ्यार आमचें तें पडलां तर कितें फरक पडला गे तुमच्या जिवितांत कितें किरलालांगी किरलालें व्हड जालांगी व्हड जालें फुल्लांगी फुलुल्लें फळ दिता गे आज आमकां समिसान पळयव्या देवाचें उतार आयकोनी इतलीं वर्सां आसल्या कडेन आमी आसाव तर कांयच बदलावन आमचें तें जावंक ना तर आमी वय तें उतार आयकोनी कांय फायदो ना पूण तें उतार बऱ्या जाग्यार पडलां तर फळ दिता तर 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी न्ही 100 वांट्यांनी फळ दिसय त्या मट्टाक येवंक ना तर आमी आनी कितें देवाचें उतार सारकें स्विकार करूंक ना त्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक ना म्हणल्यार आमी जाणा जावया त्या खातीर देवा लागचें भोगसाने मागया ते उतार आयकल्ले आमचें तें फळ दिसोंक ना देखून हेरांक तें उतार आयकोनची ती वाट उक्ती जावंक ना
त्या खातीर एकामेकाच्या बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव हांव पातकी सर्वसुदरा देवा तुमकां भोगणियो म्हजो गुन्यांव जावं सांगता कोणाची चूक तोंडांत उसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आमकां म्हणी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवीदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातखां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोम्या सोम्या Krista kaklutna Krista kaklutna Somya kaklutna Somya kaklutna महिमा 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 देवा सये आणि शांती ताच्या ईशा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास होता सोम्या देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत तो बापाच्या भुजावर बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलाच तो प्रभू एकलाच तो ईश्वर एकलाच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळ्या बापा वेळा काळा आदी शब्द जावन आसल्या तूं थंयच शब्द जावन रावंक नासतना ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलो तुज्या पुता जेजू थंय आनी ताजें तें जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें आमी पळयता तेंच तें उतार तुजें आयकून तुज्या पुता जेजू थंय आसलें तेंच जिवीत आमकां जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे Isaiah chapter 55 10 to 11 Isaiah 55 10-11 कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी वोंप्यांक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भुंयी भिजयतात ती सुफळ करतात तांतूं किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय पाटी वचनात तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतार निर्पळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता देवाचें उतारें सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय
सर्वेच पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे रायांच्या राया आम्ही नावाड्या दुनियाच्या धन्या आम्ही वांगड्या रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वांगड्या रायांच्या राया आम्ही नावाड्या दुनियाच्या धन्या आम्ही वांगड्या रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वांगड्या सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे जीविता उंड्या आम्ही बंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया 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 सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे स्वतःच्या उतरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सताच्या वंदरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया स्वतःच्या उतरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सताच्या वंदरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराचे सर्वेच पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावे येता ताकाचे रोमाकारांचे पत्र अध्याय 8 18 ते 20 आणि 3 म्हणसर. रोमाकारांचे पत्र अध्याय 8 18 ते 20 आणि 3 मेळोंक आसची महिमा. ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावची आसा त्या महिमेक सरी केल्यार तें कांयच न्ही म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा. सगळ्या सश्टेंत आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार तें तिच्या स्वंत कुशे वरवीं न्ही बगार तिका तशें काल केल्ल्या देवाच्या कुशे वरवीं तें जालां. तरी सश्टेक एक बरवसो आसा. आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटोवन देवाच्या भुरग्यांचे महिमेवंतू स्वातंत्र्याची वांटेलीन जातेली म्हूण तिजो बरवसो. कित्याक प्रसुती फुडें येतात त्या येण्याबरी सगळी सश्टी आपले हर एक रचने सवें आजून पर्यंत कश्टा दुखींचे आस्कार उस्कार सोडनासा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्ही पवित्र आत्मन्सू प्रथम पोळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळ्या कुडीक
गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण आमकां केदाळा लाभात म्हणून अत्रेगून आसता अंतस्करणी सुस्कारतांव देवाचें उतारिये देवाची बरोबर Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. तुझ्या सरातला भक्तीने आता तुझे सरियामा उर्बे नौका तुझे सरूपाधे औदे पाथेता सोम्यासा सोमो करता. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्थ्यवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 आणि वळी 1 ते 23 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 13 and verses 1 to 23. राज्याच्यो वपारी. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर चडलो. लोक सक्कड वेळेर उबो रावलो. ओंप्याची वपार. तो जेजू वपारीनी सबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें एक ओंपी ओंपोवंक भायर सन गेलो. तो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें. हेर थोडें चड माती नातलेले खडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयले बारस आसलेले वरवीं बेगीनच तें किरलालें. पूण सूर्य उदेंवन येताच तें करपालें आनी ताका पाळां फुटोवंक ना देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडां मदें पडलेलें तें आनी कांट्या झाडां वाडटाना ताका तांणी चिरडून मारलें. आनी हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावलें. थोडें 100 वांटे, थोडें 60 आनी थोडें 30. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. ह्या वपारीचो शेवट. उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारले लागले, तूं तांचे लागीं वपारीनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गीच्या राजाचे गोठ समजूंक तुमकां फावो जालां, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन ओमतास दितले आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सयत खाण व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं वपारीनी उलयतां. कित्याक ते पळयता तरी तांकां दिसना आनी ते खाण दिता तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचें थंय सिद्ध जाता इजायाचो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजूंचें ना. दोळे सोण्ण पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना. कारण हे परजेचें काळीज दाड्डें जालां. तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां धांपान. ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें. तांच्या कानाक आयकतें, तांच्या मतीक समजतें. अशें म्हजें तें फाटीं परता ते आनी हांव तांकां गूण करतां. पूण बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकोंक सकतात आसलेले तुमचे कान. सतस हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयता तें पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकता तें आयकोंक आशिल्ले पूण तांकां तें आयकोंक मेळ्ळें ना. तर आयका तुमी ओंप्याचे वपारीचो विवर. जो कोण राज्या विशांतलें उतार आयकता पूण तें मतींत वरिना, तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. देवसारेतान ताच्या काळजांत ओंपलां तें खाण व्हरता. कडपी सुवातेर पडलेलें भी उतार आयकल्ल्या परा संतोशान घेता ताका सरी करयेत. पूण ताचें थंय पाळ रोमा नातले वरवीं
थोडोच काळ तें उरता उतरा पासत कश्ट दोगदोनी उठात जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा. जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या रटावळींनी आनी धनाचे भुलीन तें चिरी दिता आनी फळावीन करता. तो कांट्या जडकुटा मदें पडलेल्या बिया बरी. शेकी बरें सुवातेर पडलेलें भी उतार आयकून मतींत व्हरतल्याक सरी करयेत. तसलो फळ दिता. एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचें उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. तसलो फळ दिता. एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. हें देवाचें उतार आयकून फळ दिवंक कशी वरच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. 2 दिसां पयलें गोंयांत हांव न्हू एकलो भाव इनास रॉड्रिगास म्हणलो एकलो भाव हांगा रितरेक येना. ताणें म्हाका फोन केलो आनी म्हणलें फादर तुमी आतां गोंया येनात गी. हांवें सांगलें ना, कोरोना म्हणली पिडा आयिल्ल्या उपरांत 2019 इस्वेंत आमी गोंया येना. पूण गोंयचो लोक हांगा येता म्हणलें हांवें. ताका तो म्हणालो तुमी गोंया येनात जाल्यार फादर तुमची शिकोवन हांव सुखान आसतना आयकता. तुमची शिकोवण आयकून हांव जायते शिकलां फादर म्हणालो. म्हजी शिकोवण आयकून तो कितें मस्त शिकलां म्हणटा. तुमी शिकल्यात गी? हालीं शिकल्यात मात्र. जायत्यांनी म्हजी शिकोवण आयकला मात्र. जायत्यांनी हांगा येवन म्हाका पळयलां मात्र. थोड्यांनी म्हाका पळोवन थोड्यांनी आयकून हांगा तावन गेल्यात. कितें फरक पडटा? हाज्या पयलीं एक फावटी हांवें तुमकां सांगिल्लें सुरूच्या रितीर मंदिरांत जायतीं युवा जाणां येतलीं रितीरेक. म्हाका संतोश जातालो. पूण थोड्या कॉलेजच्या भुरग्यांनी म्हाका सांगिल्लें आसा तुमची शिकोवण आयकूंक आमी येना, तुमकां पळोवंक आमी येता. शिकोवण आयकूंक येना तुमकां, तांकां म्हाका पळोवंक जाय खंय. मात्र न्ही हांगा केंच्यान कितें आमचे रितीर जाताना एकलो रितीरेक आयिल्लो. फादर सदांय तुमकां हांव पळयतां, तुमचो फोटो पळय म्हज्या हाळे बायबलान दवरला म्हाका दाखयता. कितें दाखयता? खंय दवरला? कितें दवरला? तुमी दवरला गी? तुमी बश आमीर खान असो, शाहरुख खान असो, आनी कोण असो, अमिताभ बच्चन असो फोटो दवरला जावं. आज भाव भयणीनो देवाच्या उतार आमी जायतें आयकलां. म्हाका तें शिकोवन दितलें आमी जायती शिकोवन दिल्या. पूण हें उतार आयकून हांवें सांगचें आसा न्ही दादले आयकतात उजव्या कानांत आयकतात दाव्या कानांत सोडटात. बायल म्हणचे अशें आयकतात गी उजव्या कानांत आयकतात दाव्या कानांत आयकतात तोंडान सोडटात. आनी धाकटीं भुरगीं आसात पळय दोळे उक्ते दोन कान उक्ते दोन तोंड उक्ते दोन सगळ्यांनी आयकतात. खंयच्यान सोडटात देव जायना. आज देवाचें उतार आयकूनचें म्हळ्यार कितें? फळ दिवचें म्हळ्यार कितें? काल राती सुमार 3-4 फावटी हांव जागो जालो आनी ही वाचपांत नियाळ करनासलो. हाज्या पयलीं हांवें ह्या विशयान जायती शिकोवन दिल्या. पूण कालच्या राती म्हाका देवान उगडाप्याक गेल्लें सत कितें म्हणल्यार तुमकां आतां कळीत जातलें. देवाच्या उतरांचेर तुजें म्हजें आमचें जिवीत बांदून हाडचें म्हळ्यार कितें म्हणल्यार आज तुमकां सारकें समजतलें. हें देवाचें उतार कोण जावन आसा? उगडा म्हज्या बुकांत 19 तयारा सांगता. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13 कितें म्हणटा? रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो नेसल्लो. देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचो शब्द म्हण ताचें नांव. तर देवाचो शब्द कोण जावन आसा? आज 12 फावटी आमी देवाचें उतार आयकलां, वाचलां, नियाळ केला, ध्यान केला. पूण आमचें जिवीत ह्या शब्दाचेर आमी मांडून हाडूंक ना. कितें वाचलें निमाणें? देवाचो शब्द म्हणून ताचें नांव. कोणाचें नांव?
आम्ही देवाचे उतार मात मुखार दवरला, पवित्र पुस्तक मात्र मुखार दवरला, शिकवण मात्र मुखार दवरल्या शिवाय देवाचो शब्द म्हणल्या जेजूचेर हांवें आनी तुवें आमी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक ना, देखून आमी फळ दिना. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 10 वळ 10 जेजू कितें म्हणटा ऐका. जर तर तुजें जिवीत तुवें जेजूचेर बांदून हाडलां तर कोंडी जावन आमी 30 वांट्यांनी न्ही तरी 60 वांट्यांनी न्ही तरी 100 वांट्यांनी न्ही तरी इल्लें तरी फळ दिवंक शकता. ऐका. सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाट करूंक हांव आयला. तो सोर तुमकां आयकूंक सोडिना देवाचें उतार. आनी देवाचें उतार जेन्ना तुमी आयकनात, वासिनात, ध्यान करिनात, सत मानिनात, तो सोरता, तो लुटता, तो सगळें कितें करता, नाश करता. पूण जेजू देवाचो शब्द आसता, जेजू आयला कित्याक? तांकां जिवीत मेळो म्हूण बरोवन वमतुच्या मापान ते मेळो. ह्या जेजूचेर तुमी देवाचो शब्द म्हणल्यार जेजूचेर तुमी जिवीत बांदून हाडलां तर जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. देखील तुमच्या जिवितांत जेजू प्रवेश झाला तर हाच्या पहिल्या वचपान तुमी वाचता न्ही आयजायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 5 वळ 10 आनी 11 कितें म्हणटा ऐका. आयजाया 55 वर्स 10 and 11. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटा. आतां पावस पडल्याचो परिणाम आमकां बरो दिसता, बरें कळटा. जशें पावस या बर्फ मळबातावन पडटा आनी ओंप्यांक बी दिवंक. आनी त्या वरवीं तक्षण कितें जाता, आमचे उत्तर कन्नडाचे रैत राखण आसात केदाळ की पावस येता म्हणून बी तयार दवरला तांणी, रासायनिक गब्बर तयार दवरला तांणी, बी ओंपूंक ते राखण आसात. ओंप्याक कितें दिता, बी दिता आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक. ते ओंपुल्ल्या वरी तांणी कृषी केल्ल्या वरी देवतेल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, भूंय भिजयता, ती सुफोळ करतात. पावस भूंय भिजयता. आतां भिजोवचें म्हळ्यार कितें, घट आसलें पावस पडल्या उपरांत घट आसली तर कितें जाता. देखून हांवें केदाळ सांगचें आसा, तुमच्या गच्चें काम केदाळ सुरू करता जाल्यार म्हाका देवान दिल्ली जानवाई. हांवें हर एक म्हजें काम सुरू केल्लें ऑक्टोबरांत, पावस मुक्त जाल्या उपरांत. कित्याक म्हळ्यार कामां बेगीन जातात. तुका पांयां काडूंक फावंडेशन घालूंक हें सलीस जाता वय मू मात न्ही पावस राव उरलो आसता आनी काम करतल्यांक पावस येवन तांणी काम करिनासतना भितर बसान अशें करता. मात्र न्ही हर एक काम करूंक त्या दाळा हावो थंड आसता आनी वेगी काम करूंक कितलें काम केल्यार तांकां घाम येना आनी पुरासन जायना. हें पुराय तुमकां कळीत ना. साबार जाणांनी तांच्या कुशा प्रमाणे पावस सुरू जाताना काम सुरू करचें, वोंग घाल्लें पंचांक वळोवन वता, बांदले फातर सिमीट सुट्टा, मात्र न्ही हें पुराय जाता. हांगा पावस धरण भिजयतना धरण कितें जाता, ती सुफोळ करता. धरण कितें जाता, मोव पडटा वय मोव. तरी उत्तार तुजें तें म्हजें तें पडूल्या वेळार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत म्हळ्यार आमचें धाडून जाल्लें काळीज कितें जायचें. आमी वाचता न्ही जेरेमियाच्या बुकांत वचप 23 वळ 29, जेरेमिया 23 वर्स 29. देवाचें उतार आयकल्ल्या वेळार तुजें धारून जाल्लें काळीज कडपा सारकें काळीज, मात न्ही हें कस्तळ्यान ह्या खोटेपणान अशुद्धपणान वायटान भरलेलें तुजें म्हजें आमचें काळीज कितें जायचें. ऐका जेरेमिया 23 वर्स 29. म्हजें उतर उजा सारकें न्हय गाय, उलयता तो सर्वेस्पर. ते कडपा पडतले हातोडे सारकें. ताचें उतार कडपा पडतले हातोडी सारकें न्हय गाय आनी उजा सारकें न्हय गाय. आतां हें उतार आतां उडास दवरा. हें उतार कोण जावन आसा, जेजू जावन आसा. देवाचें उतार म्हणलो, देवाचो सद म्हणलो जेजू धारून काळजाच्या जाके वाथंय, धारून काळजाच्या ह्या अन्नाडी जाके वाथंय आयिल्ल्या वेळार जाकेव कितें जालो, आनी की धारून जालो न्ही गी, आनी की कठीण जालो न्ही गी, आनी की अन्नाडी जालो न्ही गी. अर्थ वो भाव भयणीनो, देवाचो शब्द म्हणलो जेजू तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत आमच्या थंय प्रवेश जाताना असलो परिणाम ही बदलावान आमच्या थंय जावंक जायचे. पावस पडल्या वेळार भूंय भिजोवन ती मोव केल्ल्या बरी, आनी ती मोव जाल्ल्या वेळार नाका जाल्लें तण बुड्डूंक सलीस जाता की ना. ह्या खंयचे कांटे कुंटे आसला ते कुसून काडूंक सलीस जाता की ना. ह्या खणून आमकां धर्ण समा करूंक सलीस जाता की ना.
त्याचप्रमाणे जेजू तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितान देवाचो सब म्हणलो जेजू, देवाचे उतार म्हणलो जेजू, तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितान प्रवेश जाताना सकड या प्रमाणे तुझ्या जिवितान कितें कस्ताळ आसा, कांटे कुंटे आसात, या आनी कितें आसा तें सकड काण उडोवंक आमकां वाट उक्ती जाता. जाल्या गी म्हण तुमकां आसता विचार. ह्या काली पयस पुस्तकान घेवन थंय मुखार वयर दोर लागी वतवार हांगा दवरलेले बरें आल्तारीर हांगा दवरला. कित्याक म्हळ्यार ह्या जाग्यार आमी देवाच्या उतराक पयलो स्थान मान दिता म्हणलो हो एक संकेत गुर्त. ह्या तुमी डिवायन टावरा भितर गेल्या थंय दवरला. भितर सरतना तुमकां जाय जी ह्या जाग्यार केवळ ह्या देवाच्या उतराकच हांगासर आमी परगट करता, ताजेर आमी आमचें जिवीत बांदून हाडटा. त्याच खातीर हांगासर ही सेवा आमी करता म्हणून दाखोवन दिवच्याक मात. पण दवरल्या वरवीं आमचें कांय बदलना. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां आमचे गोंयचे भाव कितें म्हणटात. जॉन चॅप्टर 8:31 जोच्या शुभवर्तमान तावस्वर 8 आनी वळ 31 आमच्या कोंकणी भाशांतरान तें सारकें ना, पूण गोंयचो तुमी पवित्र पुस्तकान येवन वाचल्यार तुमकां समजता देवाचें उतर म्हजे भितर, देवाचें उतर म्हजे भितर. पूण हांगा कितें जालां देवाचें उतर म्हजो पातोर. ऐका ऐका आपणाक सत म्हणटल्या सुदेवांक जेसून म्हणे, आपणाक सत म्हणटल्या सुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतराक तुमी काल सावन कोण ऐकी न्ही, कोण ऐकी न्ही. म्हज्या उतरांक, कोणाच्या उतरांक न्ही. जेजू म्हणटा ताच्या उतरांक, कोणाच्या उतरांक न्ही, जेजूच्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुम्ही म्हजे करे शीस तुमी करे शिसा तेल्यात. वाच मुखार. तुम्ही 7 जाण आसात त्या धाळा 7 जाणां जातल्यात आणि 7 तुमकां सुटका दितले. पळय न्ही एका काळार आमी गुलामपणांत आसले. वडोली भावा रिक्षान हें काडलो न्ही ह्या भावाक सावदीक विजा कॅन्सल जाली. बरें जालें आमेन म्हळें ताणें. नाजाल्यार तो गुलामपणांत आसलो. देवाची परजा इस्मालाच्या गुलामपणांत आसती आसली. आनी एका काळार हें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां मेच्च्या पयलें आमच्या माय गांवांतच आमी गुलामपणांत आसल्या. आमच्या माय गांवांत आनी कितें तुमी जायतीं जाणां गुलामपणांत आसात. पुर्वजांत देंवन आयल्या व्यर्थ जिवनांतच तुमी जिवन आसात. संवसाराचे रिती रिवाज्यो कायदे कानून नियमान तुमी पाळून आसात. पूण जेजू तुमच्या जिवितांत आयला जाल्यार हाका खंयच्याकी मोल ना. पंथ्यार हांव जागो आसतना म्हाका उगडापें केल्लें सच हांव तुमकां सांगता. सभार राष्ट्र आसात आनी सभार राष्ट्राचें संविधान म्हण आसा. कितें आसा? तांणी संविधानाक मुखार दवरला. आमच्या देशांनी संविधानाक मुखार दवरला. वय मू कितलेय देश आसूं दी, कितलेय राष्ट्र आसूं दी, कितलीं संविधान आसूं दी, ती संविधानां त्या राष्ट्राक लागू जातात. पूण सर्गीच्या राजाक एकच संविधान लागू जाता. तें संविधान जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजूक तूं स्विकार करताय, जेजूक तूं वळखताय, जेजूच्या वाटेन तूं चलताय, जेजूचे उतार तूं पाळताय, जेजूची कुशी तूं स्विकार करताय. सर संविधाना प्रास वर्थ संविधान तो जावन आसा भाव भयणी. हें आज म्हाका पंथ्यार म्हाका देवान दाखोवन दिल्लें आसत. कित्याक आमच्या संविधानांत जाल्यार पक्षपात आसा की ना, पूण जेजू तें पक्षपात आसा. आमच्या संविधानांत तें ल्हानवड म्हणलें आसा की ना, जेजू तें ल्हानवड म्हणलें आसा. आमच्या संविधानांत तें ग्रेस्त दुबळो म्हणलें आसा की ना, पूण जेजू तें आसा. शिकपी शिकनातले म्हण आसाय जेजू थंय. कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत तावस्वर 3 आनी वळ 11 कितें सांगता ऐका. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11. ह्या नव्या जिवनांत ह्या जेजूक तुवें तुजें उतार जावन देवाचो शब्द जावन स्विकार कर. ह्या जेजूचेर तुवें जिवीत बांदून हाडलाय तर ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव म्हणलो भेद ना. सुन्नात केल्ले सुन्नात जावंक ना म्हणलो भेद ना. अनागरीक नागरीक म्हणलो भेद ना. सितियान म्हणलो भेद ना. गुलाम म्हणलो भेद ना. स्वतंत्र म्हणलो ह्या स्वतंत्र ह्या गुलाम म्हणलो भेद ना. कित्याक क्रिस्त सकडा वळ्यान गे क्रिस्त सकड. हें संविधान हांव उखोवन धरता. आनी हें संविधान उखोवन धरल्या वेळार संवसाराच्या खंयच्या संविधाना विरोध हांव वचना. कित्याक म्हळ्यार तातूंत कितलें बरें आसा ताच्या वनी चड बरेंपण हांव जोडूंक शकता. देखून केदाळ ह्या सताक तुमी स्विकार करूंक फाटीं सरनाकात. तुजे कायदे म्हाका हें करिनाका तें करिनाका म्हणटा. म्हजो जेजू कितें म्हणटा, कितें करूं नजो कितें करी जें म्हणलें, कितें सारकें कितें देवाक मानूं आतां सगळ्यांक कितें सगळ्यांच्या फायद्याचें तें करूंक म्हाका शिकयता. वय की न्ही? हें वायट करून शिकयता गे.
विविध धर्म आसात वाईट करून शिकयतात. विविध धर्माचे संस्थापक तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे ते शिकयतात. पूण एकलो आसा, त्या जेजू वरवीं प्रभावीत जाल्ले आमचे जायते आमच्या भारताचे पुढारी आसात. महात्मा गांधी, राधा कृष्ण, विवेकानंद, आणखी जायते आसात. देखून तो देवाचो शब्द म्हणून काली तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी वाचले ते देवाचे शब्द म्हणून चिंतून बसनाकात. आज तर तुझे म्हणजे आमचे जिवीत या देवाच्या शब्दाचेर म्हणजे जेजू म्हणल्या देवाच्या शब्दाचेर बांदून हाडी जाय. आमी वाचता कोलोसकारां पयल्या पत्रांत वचून 2 वर्स सोता. Colossians chapter 2 verse 6 to 8. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून आता स्वीकार क्रिस्त केला जेजूक देखून. म्हणटा ना देवाचो शब्द म्हणल्या जेजूक, मनीसावन संवसाराक आयिल्ल्या जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला ताका देखून. तुमी सोमी म्हणून स्वीकार केला तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सवे ताचे सांगाता जियोंक तुमी मुखार सरा फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या तुमकां प्रमाणे शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचे रंबोवन दवरा. वळ्यानगी आमचे जिनेशी सर पाळां जेजू ते रोंबाचे हें सगळें उतार सगळें पयत पुस्तक हांवें सांगलां न्ही तुमकां. थंयसर मागीर पाटी हे जुवांच्या वांजेलांत वचोर 1:17 कितें म्हणटा, धर्मशास्त्र मैजे तावन आयलां पूण कृपा आनी सत जेजू तावन आयलां म्हणटा. ऐका, कित्याक धर्मशास्त्र मैजे पारिपात दिल्ले पूण कृपा आनी कृपा आनी सत जेजू क्रिस्त मरिफात आतां तुमकां काली धर्मशास्त्र घेवन बसोंक जाय की तुमकां कृपा जोडूंक जाय? तुमकां 7 जाणां जावंक जाय. 7 जाणां जावन तुमकां सुटका जोडूंक जाय. 7 जाणां जावन ताचे शिस्त जावंक जाय. आनी ते 7 जावन सत तुमकां सुटका दितले. मात न्ही तेंचो सत तुका संपूर्ण तरान कितें करतले? जिवीत दितले, स्वर्गाक व्हरून पावयतले. आतां पाटी वास. तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रंबोवन दवरा. ताचेर म्हळ्यार जेजूचेर रोमोवन दवरा. तुमचे जिवीत जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनमाशी माथेवाच्या मांजेलांत त्या वसवार आमी वाचता 7 आनी 24 to 26, 27 ऐका. मॅथ्यू 7, 24 to 27. ताचेर आमचे जिवीत बांदून हाडचें म्हळ्यार अर्थ कितें ऐका. मॅथ्यू 7 verse 24 to 27. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आयकल्यार पावाना आनी पाळटा आनी ती पाळूंक आसात तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत आतां ताचे मनशा उतार पाळचे म्हळ्यार कोणाचे उतार पाळचे? देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. कोण ते पाळटा? तो आपलें घर खडपार बांदलेले एक बुद्धवंत मनशा बरी. आतां आपलें घर म्हळ्यार खंयचें? आमी देवाच्या उतरांचेर आमी आमचे रावचे बिडार बांदतांगी. आमचें घर हें घर जिवीत म्हणलें घर. देखून वाळटा आतां ताची वर्ल्डार वाळटा न्ही 7 दीस जिविताची जर. देखून हें घर म्हळ्यार तुजें जिवीत देवाच्या उतरांचेर तूं बांदून हाडताय तर तुवें तुजें घर खडपाचेर बांदून हाडल्या घरा बरी. पावस येवन दी, आवड येवन दी, जडवारें येवन दी आनी त्या घराक मारलें. तुजें जिवीत जेजूचें बांदून हाडलां तर तुज्या भोंवतणी कितलेय जावन आसून दी देवाक पातयेन घातले. वडोल भावान कितले धाकले दिले. ताका वोण व्हरलें मॅनेजरान, ताकाय व्हेलें ताच्या सांगात्याकी व्हेलें. पूण जेजूचें तुजें जिवीत बांदून हाडलें तर हाज्या पयलें तुमकां तो धाकलो हांवें उडास केला. आमच्या बाबा रोनी सोपूत तें युकेंत आसा रॉयल. ताच्या इश्टान ताका वरडूंक पळयलें, पार्टीक व्हरूंक पळयलें. आमचे सांगता बोस रे माझा मार रे पिये रे म्हूण सांगूंक पळयलें. ना हांव करिना, म्हाका करूंक नाका. हो तुज्या आवयक आनी बापायक भियेताय की तूं? ना म्हज्या आवय बापायक हांव भियेना. तरी कोणाक भियोन तूं येनाय? म्हज्या जेजूक भियोन हांव येना म्हणालो तो. आका म्हणटा तुजें जिवीत बांदून हाडलां तुवें या देवाचो शब्द म्हणल्या जेजूचेर. देखून हाजेर बांदून हाडा. ह्या फुडां तुमी देवाचें उतर वाचता न्ही. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मती की हें देवाचें उतर आनी कोणी न्ही. ह्या देवाच्या शब्दाचेर तूं बांदून हाडता तर तुजें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय.
उदा तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदा मात्र न्ही आनी एक 2-3 पुटी हांव उठलो म्हण सांगलें आनी पुटी उठताना म्हाका आनी एक देवान म्हाका सत कळीत केलें 6 पुटी हांवें वाचलां आनी ताजो विवर हांवें तुमकां दिला पूण आज जेजून म्हाका सांगलें देव दिता तें रक्षक कवच म्हण आसा न्ही ऐका एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्र 10:6 आनी 12 एफिशियन चॅप्टर 6:12 तें कितें बरयलां आमचे झुजू फकत मनशा विरोध न्ही अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती तुझे म्हणजे आमचे झुजू अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या विरोध अधिपती विरोध अंतकारी संसाराच्या राजत्वा विरोध आणि प्रभुत्वा विरोध देखून तुम्ही देवाचे कवच नेसास हांग दिला न्ही देवाचे कवच तुम्ही नेसासे म्हणून मुखार कितें दिला तवळ वाईट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार कितले वायटाचे दीस येवन दित तो उदेल्ल्या वेळार दुस्मनाक मुखार रावंक तुम्ही खंयच्याय दुस्मनाक तुम्ही मुखार रावंक शकतले हे रक्षा कवच कोण थंय दिला सत जावं दी तुमचे हे सत कोण जेजू जावं दी तुमचे कमर बांद केदार तुझ्या म्हज्या मती काय लांगी ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां कळी जालें सत जावं दी आमच्या कमर बांद वय मग हांव सत म्हणा कोणें जॉन 14:6 हांव सत म्हणा कोणें जेजून ताका जाप दिली हांव सुवाट सत आनी जिवीत आपण सत ते सत जावन दी तुमचे कमर बांद तरी अर्थ कितें जेजू म्हजे कमर बांद ताजे उपरांत सत जावन दी तुमचे कमर बांद आनी नीत जावन तुमच्या हृदयाक नीत जावन दी तुमच्या हृदया कवच ही नीत कोण जॉन 3:18 ऐका जो सोंजेला वचवा 3:18 ही नीत कोण तुवें जेजूक आपणायला तर जेजू जावन आसा तुजी नीत ऐका जॉन 3:18 पुताक सत म्हणटल्याची नीत जाय ताका सत मानला म्हळ्यार तुवें जेजूक नीत जावन तुज्या हृदया कवाचे जावन तुवें घेतलाय तो कितें सांगता तें करताय ताका कितें खुशी आसा तें करताय ताका कितें महिमा हाडटा तें करताय तांणी खंयची वाड दाखयल्या ती चलताय नीत जावन दी तुमच्या हृदया कवाच्या आनी उपरांत समाधानाची सुवार्ता समाधानाची सुवात हें समाधान कोण संवसारान तुमकां समाधान आसचें ना मुजें तें समाधान तुमकां आसतलें प्रिन्स ऑफ पीस म्हणटा आमी शांतीचो कुंवार कोण आनी कितें पळयलां समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तूं जेजूक तूं आपणावन आसाय न्हेसोन आसाय तुजो करन आसाय तुका एकाच जाग्यार रावंक सोडिना आतां मोचे घालचे म्हळ्यार कितें मोचे तुमी घरांत आसतना घालतात की मोचे घालून तुमी घरा भितर बसतात की भायर वेतात आनी भायर भितर येतात तुमी मोचे घालून भितर भायर दवरतात तरी समाधानाचे मोचे आनी म्हळ्यार जेजूक तुमी समाधानाचो मोचे जावन तुमी पांयांक गेला तुमकां एका जाग्यार रावंक दिताय दिता सांगा ह्या सेवेंत त्या सेवेंत खंयच्या एका जाग्यार तुमकां काम करूंक दिता की जेजूक आमी नेसल्या तर जेजूक आमी आपणायला तर हर एका जाग्यार हर एका सेवेंत हर एका वेळार भाव भयणीनो कशें मोचे घालून आमी वेताव धांवताव मात्र न्ही हेरांच्या गरजांत पावता ह्या हर एक काम करूंक शकता त्या प्रमाणे समाधानाचे मोचे म्हळ्यार जेजूकानी तुमी वसायचे आतां मोरी दावली एलिझाबेथ सरशी कोणाक घेवन नमान मरे कुरपेन भरली ही कुरपा कोण जेजू तरी कोणाक घेवन ती गेली पळया न्ही ते जुवांचे दोगी शिस देतना जुवान सांगले आबळे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा जेजूची वळख केल्ल्या वेळार जुवांक सांडून कोणा फाटल्यान गेले पळया न्ही आज ही सत मानून घे भाव बहिणीनो जेजूक तुमचो कन घे आपणाया त्या धर्मात म्हण येत तुमी म्हजो जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या म्हजो जेजू बरी मेळना कोणी केदीं कोणी ना म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू एस्तो करो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू तो मेळ्ळा पण दुसऱ्या इश्टां फाटल्यान वचना तूं 31 वर्सां पयले म्हाका जेजू मेळिल्ल्या घडी येताना हांवें तुमकां सांगलां उक्त्यान सांगलां हांव खंयचोय म्हाका इश्ट ना म्हाका नाकात कोणी इश्ट एकच एक इश्ट ना म्हज्या जिवितांत तो मेळ्ळ्या उपरांत कित्याक तो जाला म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो कश्टा दुकान पावता जेजू म्हजो वायटात हांव निवारता गरजूच ना हेर इश्टांची
ताजी इश्टागत करा आणि तुम्ही सुफळ जातल्यात. 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी फळ दितल्यात. ताजे तुमचे जिवीत बांदून हाडा 100 वांट्यांनी फळ दितल्यात. ताका तुमचे रक्षा कवच करा. तुमचे सत म्हणले बरी खामार बांद आणि कितें नीत म्हणले हद्द कवच आणि समाधानाचे मोचे मातने बावार्थाची डाल. बावार्थ कोणाचेर जेजूचेर बावार्थ आसा जाल्यार काल ती साक्ष तुमी आयकली बहिणीची लविनाची वय म्हणून कोण रित्रेक आयिल्ली 3 पोटी डीसीच्या ऑफिसाक गेले ते एक NOC हाडूंक बोरवेल काडचे खातीर दिना म्हळ्यार सगळ्यांक सांगलें 99% तुका मेळना म्हळ्यार 99% मेळना जाल्यार म्हणी 1% आसा न्ही ते 1% काडून घेवन हांव जेसरशी येता म्हण गेलें गी ना त्या डीसीन 3रे फावटी ताका दिलें गी ना NOC आनी ती मेळ्ळ्या उपरांत ती साबाजान येवन आनी हाडोंक पळयलें वय मग भितर येयले गी तांच्या कंपाउंडा भितर आयिल्ले गी येवंक सोडलें गी जेजून. देखून भावार्थान धरनाल नाकात. भावार्थ न्ही दाक्तरांचेर न्ही भावार्थ कोणाचेर पदवेदाराचेर हे कोण पदवेर आसा MLA गी कॉलिंग म्हणल्यार MP गी कितें कोणाचेर भावार्थ दवरनाकात. तांच्या घरा मागणें जाल्ल्या उपरांत पळया न्ही गी ताजो जावन दी ताज्या भावाक ग्लानीसो जावन दी भुरग्यांचो जावन दी भावार्थ जेजूचेर चुकोनी तांणी म्हाका फोन करूंक ना. बदलाक ताणें काल साक्ष दिली देवाचें उतर वाचलें परत वाचलें. तें काम जावनूच आसा हांगा देवाचें उतर वाचून गेले आनी त्या उतरांचेर ताणें भावार्थ उच्चारलो. न्ही तांच्या गरजे खातीर 1.5 इंच तरी या 1.25 इंच कितें ಒಂದು ಕಾಲು म्हळें न्ही तितलें उदक तरी ह्या वेळार तांकां देवान दिलें. मात्रेणी आतां जरी येतल्यो ती पोंदली जर न्ही वयर तावन जरी येतल्यो आनी बांय भरतली वय गिनिंग पळया ती आनी एक साक्ष तुमकां आयको मेळटली. देखून आज भावार्थाची डाल भावार्थ कोणाचेर न्ही. आनी कितें वाच मुखार बाचावेचे देणे तुमचे शिरास्त्राण बाचावेचे देणे तुजी बाचावी कोणाचेर आसा जेजूक तुजो कन गेल्यार बाचावी. आमी वाचला न्ही Acts chapter 16 verse 31 सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें. तुजो घराणें म्हळ्यार तुजो आत्मा बाचाव जातलो. ऐका ताणें म्हळें सोम्या जेजूचे भावार्थ जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलो तुजें घराणें बाचाव जातलें. भावार्थाची डाल घे म्हळ्यार तुज्या भावार्थावर तुज्या आत्म्याची बाचावी. हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां Romans chapter 10 verse 9 जेजूस सोमी म्हणून तुजो भावार्थ तूं उसारताय तुज्या तोंडान आनी ताका जिवन जाला म्हूण तुज्या काळजान तूं सत मानताय तुका ससनाचें जिवीत बसयला म्हणटा देवाचें उतर Romans 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हणून जेजूस आनी कोणी न्ही. खंयचो धर्म मुखार दवर नाकात जात मुखार दवर नाकात साबा मुखार दवर नाकात सेवाकाकी मुखार दवर नाकात. आज साबार जण संवसारांत आसात ते साबेक कितें म्हणटात विश्वासी रावल्यात. आज आमकां सांग विचारया तूं साबेक विश्वासी रावला गी कोणाक आमी विश्वासी रावचे. ही साबा ती साबा म्हणून आज ते म्हणटात तांच्यान बँड वाजोवन आसात खंयची साबा तुका साल्वार करिना. खंयचो सेवाकी तुका साल्वार करिना. खंयचो धर्मी तुका साल्वार करिना. एकलोच आसा तुका आनी म्हाका आमकां तुज्या म्हज्या आमच्या आत्म्याची बाचावी जोड दिवची. जाके वा केदाळा बाचावी आयली लुकास वंजेला वचवर 19 व्हडलो दा कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 19 and verse 10 ह्या जाकेवाक अन्नाड्याक मातनी सोराक सुंकाकाराच्या मुखेलीक म्हळ्यार पयलें जेजूक वळखोवच्या जेजूक आपणाच्या पयलें ताका केदाळा बाचावी आयली निसायकी नवी वळ जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. केदाळा जाकेवाक बाचावी आयली ताच्या जिवितांत जेजू आयिल्ल्या वेळार. जेजू आयला उजवा जेजू आयला आमकां जेजू आयला जिवी जावं जेजू आयला. वडली भावान उल्लेख केलो जेजू कुर्सायल्या वेळार उजव्या कडेन दाव्याक दोगां सोरांकी कुर्सायल्ले वय मू एका सोराक केदाळ बाचावी आयली. ती वळ वास लूक चॅप्टर 23 verse 40 बहुशा 40-41 लूक 23 40-41
तो वळ दुसरो साप दिवन ताका बेस्तावंक लागलो आ. तू काय तीच शिक्षा फावो जाली आसतना आ. तो देवा काय भियेनाय ये नाही गे आमकां असल्या नीती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां मेळना पूण हाणें कसलीच चूक आदारली ना. जेजूक सांगता दाखोवन म्हणटा आनी कसली चूक आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं आता म्हणालो ऐका उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू जेजू तू राज पदवी घेवन येत तू तुझी आसतना राज पदवी घेऊन येताना म्हजो उगडा आसता म्हजोय उगडास दवर. आनी जेजून कितें म्हळें जेसून ताका सांगलें हांव तुका सांगता आजच तू म्हजे सांगता वैकुंठांत जेजूक आसतलो. ताणें उलो मारलो म्हजी विरमत पाव म्हजोय उगडास दवर. आनी त्याच कडेन जेजू म्हणालो आयच्याच दिसांनी हांव राज पदवी घेवन येताना आजच म्हजी पदवी चलता आजच म्हजें राज तुका हांव दिता म्हणालो. असा जाण आमी चिंता ताची पदवी खंय तो परत दुसरे फावटी येता ना ताची पदवी आतां चलता. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारालारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारालारांनी ताची ताची पदवी मात ताचे राज जदना तूं ताका स्वीकार करताय. हें देवाचें राज म्हळ्यार कोण? जेजू जावन आसा देवाचें राज. मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची नीत सर्व वस्तू तुमकां दितलो म्हणून हें राज कोण ऐका देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज सोदा तुमी पयलें जेजूक. आनी जेजू तुमकां मेळ्ळो म्हणटा देवाचें राज तुमकां मेळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार कितें हाज्या पयलीं सांगलां रोमन्स चॅप्टर 14:17 देवाचें राज म्हळ्यार कितें जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा तुका मेळटाना आत्म्या रुपांत जेजू तुजें ते येवन बिडार करतना देवाचें राज तुजें जाता. रोमन्स 14:17 ऐका. देवाचें राज कांवच्यांत आनी खावच्यांत पियोवच्यांत मासा मारच्यांत ना बगार बगार नीत नीत पाळच्यांत. नीत कोण आत्तां आयकलें नीत कोण? जेजू. समाधान समाधान कोण? जेजू. आनी कोण? आनी पवित्र आत्मा दिता तो संतोष ಸಂತೋಷ कोण? ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ शांती संतोष कोण? तरी जेजू आयल्या वेळार नीत तुजे थंय शांती तुजे थंय संतोष तुजे थंय सगळे राजच तर तुजे थंय. देखून जेजूक आपणाय तुमचो कन घेया भाव. ता कितें जाता समाधानाच्या मोचेकान येवन तूं म्हणटा ना जेजूकूच तूं समाधान सो तो राय कुंवर शांतीचो कुंवर ताका तुमी तुमचो कन घेताना तुमी एका जाग्यार रावनात. तुमी तुमच्या कुडांदी बागेल घालून भितर बसनात. तुमी धांवता ताका मेळोंक ताच्या गरजांत मेळोंक हाज्या गरजांत मेळोंक ताका संतोष दिवंक हाका संतोष दिवंक ताका शांती दिवंक हाका शांती दिवंक. ही सेवा ती सेवा करूंक. मागीर कितें आसा इफिशियन्स चॅप्टर 6 मुखार ऐका. पवित्र आत्मा दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर. देवाचें उतर. हें देवाचें उतार कोण? पवित्र आत्मा आयलो म्हणटना देवाचें उतार जावन जेजू तुज्या जिवितांत आयलो. जॉन 16:14 ऐका. संपूर्ण सताक तो वन पायतलो तो म्हाका दितलो आनी हांव कितें सांगता तेच तो तुमकां सांगतलो. ऐका जॉन 16:14. आनी तुमकां कळयतलो तुमकां कळीत करतलो त्यो सर संगती. तो म्हजे तावन घेतलो. कित्याक तो जावचो उतार देवाचें. तो देवाचो शब्द आनी देवाचो शब्द म्हणलो जेजू. तो तुज्या हातांत तुका कितें म्हणटा पवित्र आत्मा दिता ती तालवार. जेजू जाता तुज्या हातेर भाव भयण. आतां तालवार म्हळ्यार न्ही अस्त्र या शास्त्र आयुध या हातेर न्ही. जेजू जाता तुजी बळ. जेजू जाता तुजें संपूर्ण रक्षा कवच. तो जेजू तुजें तेव्हा म्हणटाना देवसार लागीं येवंक धैर्य घेता की सांगा. तर तरता आनी फळ नवता वैमू. कित्याक उजवाडास अशी काळोख येवंक शकताय. जेजू अशी सैतान येवंक सकताय. खंय मोग आसा ते राग येवंक सकताय. खंय सत आसा ते फोट येवंक सकताय. खंय नीत आसा ते अनीत येवंक सकताय. खंय समाधान आसा ते असमाधान येवंक सकताय. पळया निंगी जेजूक आसा तो जावन आसा देवाचो शब्द. देखून तो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयलो तर आयच्या पयले वाचपांत पावस पडुल्ल्या बरी. पावस पडटाना कितें जाता ऐका. भूंय भिजयता. भिजयता सगळें तुजें जिवीत भिजयता. आज हांव तुमकां सांगता जेजू म्हजे तें आयिल्ल्या उपरांत ताणें म्हाका भिजयलां. हांव थंड जाल्लो दिसना तुमकां. मोव जाल्लो दिसना. तो ती सांबाळटा म्हणलें कळना. वडोली भावान उल्लेख केलो. भेंबिरान नासतना देवा मुखार तो निर्दोशी वयतर प्रामाणीक वयतर कोणूच तुका कितेंच कांय करूंक तुका देवान दिल्लो तो जागो शाश्वीत. पूण तुजे जिवितांत तूं निर्दोशी जावंक या प्रामाणीकपणान तूं जियोंक सुकलय तर तो जागो आनी एकलो घेता वैमू. जॉबाचो जागो सुकलय ताका.
दोरत्यान ताका देवान आशिर्वाद केलो वय मू वय की न्ही देखून आब्रामाक चुकले ना आशिर्वादीत तो जालो देखून आतां पाठीवन वास आयझाया 55 भुंय भिजयता भिजयता ते सुफोळ करता सुफळ जाताय तूं तांतू किर्लोंक लायता येसू तुझ्या जिवितांत आयल्या उपरांत तूं सुफळ जाताय न्ही संवसारी रितीन शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकलो जानवाय गिन्यान समजणी आनी कितें धैर्य जिवीत तुजें जाता हांव जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन तें जिवीत प्रत्यक्ष जाता तुजें थंय तूं एकदम जिवाळ जाताय आशिर्वादीत जाताय जेजू आयला तर आशिर्वादीत धैर्यादीक सुफळ शांती समाधानांची येताय एकवटांची येताय भावार्थान बरोवचें पातें विश्वासपणान तुमची येताय हें जिवीत तुमी जोडलां तर तुमी 100 वांट्यांनी फळ दिवंक शकतात म्हणलें तुमकां तुमी विचारूंक जाय मात्र न्ही मुखार ऐका तुमकां समजतलें आणि हे केल्ले शिवाय पाटी वसना हां खंडीत जावन त्या प्रमाणे आतां एका मुखली वळू तशें तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर हां तें इजा मारी पात सांगिल्लें पूण भायर सरलें उतार शब्द जावन मनीस जावन संवसाराक काही लागीना कोण तो हां हां वो जेजू म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरलें तें उतार निर्फळ जावन मुजेशी पाटी हां येना. निर्पळ जावन जेजू फाटींग गेलाय सांगा ताजे संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत निर्पळ जावन तो गेला की जैतेवन जावन तो गेला महिमेवन जावन गेला हां सांगा जिवन जावन तो गेला सुफळ जावन तो गेला देखून ताणें म्हणलें संपादलें संपूर्ण जालें परिपूर्ण जालें देखून निर्पळ जावन फाटीं वचना कितें करता पगार म्हजी खुशी पाळटा म्हजी खुशी पाळटा आनी ताजी खुशी कितें आतां इजाय मारपा देवान सरपदुद्रा बापान कळीत केला ताजी खुशी कितें सगळ्या मनशाक कोळान जिवीत आं पातकाच्या बॉक्सांनी जोडून जिवीत जोडी म्हणजे खुशी पाळटा जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं कितें जाता आमी देवान संवसार तितलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसाराक धाडलो ताका सत मानतले सो नासयना जावच्या बघा तांकां ही खुशी बापाची खुशी ही जावन आसा नाजाल्यार जेजू संवसाराक येतो ना तुवें आनी हांवें आमी नासायचे म्हणून ते खुशी व्हरता सांगा तशें तो खुशी व्हरतो जाल्यार तो संवसाराक मनीस जावन येतो ना देखून हांगा निमाणें कितें पळयलां अशें म्हजी पगार म्हजी खुशी पाळटा खुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें कितें करूंक हांवें तें धाडिल्लें सगळें करता तें सगळें करून गेला गिना कोण देवाचो शब्द म्हणलो जेजू आनी ह्या जेजू विशयान तुका आनी म्हाका आमकां कितलें आयकूंक मेळ्ळां कितले फावटी आमी आयकलां आयच्या पळय ओपाऱ्यांत आमी आयकता परत्यान ते ओपारी म्हळ्यार ओपार मुखार दवरिनाकात ओपारी मारी पात मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा सर्गीच्या राजाचे गूट कितें म्हणल्यार मागीर जेजू सांगता तुमकां शिसांक तें समजा सारकें हांवें सांगलां पूण हेरांक तें समजना देखून आमी ओपारी दिजे म्हणटा आयका मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 1 to 23 राजाच्यो ओपारी दैत्यो ओपारी खंयची ओपारी आसा खंयचे दाखले दिल्यार रे आतां हांगाय तुमकां घडीत हे दाखले दिल्यार हाजो अर्थ दाखल्याक आनी येवन तुमी तकले नीट करनाकात दाखले खाली तुमकां समजोवचे खातीर भावानी दैत्य कितें म्हणटात घडीत दाखले दिले आतां ते दाखले आनी येवन तेंतू चिंतू न्ही जानाका तुमकां मागीर सपनां पडोवंक त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराच्या वेळेर बसून आसलो आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर चडलो लोक सकड वेळेर उबो रावलो पळयान की लोक हरिहरीने लोक येता लोकांक पळोवन तो दोनीर चडटा संवसारीक गजाली तो करिना तुमकां अवकाश मेळटना लोक तुमचे सांगत आसतना वडोले भावान सांगलें न्ही त्या दाळा म्हाका ही जानवाय पळय पुस्तकाची जानवाय नातल्ली नाजाल्यार बरें एक शिकोवन दितो आलो ताच्या सांगता काम करतले त्या भयणीक वय मू वय गे तुमकां आतां देवाचें उतर मेळ्ळां गी ना जानवाय लाभल्या गी ना स्वता कळीत जाल्यान गी ना जेजू तुमी स्विकार केला गी ना आतां अवकाश मेळटा तुमी खोबऱ्यो करीची गी संवसारीक गजाली करीची गी एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगत आसतना कितलीं जाणां उलयतात हांव नेना हांगा जेजू बापा विशयान सर्गीच्या राजा विशयांत उलयता ह्या लोकां कडेन आयका तवळ जेजू ओपारांनी साबार संगती तांचे लागीं उलयलो ताणें म्हळें एक ओंपी ओंपूंक भायर सन गेलो तो ओमताना थोडे बी मेरेर पडले कितें म्हणटा वास्तवीक
अशें तो ओमतागी थोडे बऱ्या जाग्यार पडटा थोडे मेरेर पडटा आणि आकाशाच्या सुकण्यांनी येऊन ते खेळले वय तांकां बरें दिसता मेरेर दिसता की ना मेर म्हणटा समजता तुमकां क्लीन वाट वय मू पडुल्लें दिसता आकाशाचें सुकणें येवन तक्षणाक खावन वेतात हेर थोडे हे थोडे सड माती नातलेले कडपी सुवातेर पडले पडले हांगा माती वयले बार सासले वरवीं कडपी सुवातेर पडल्यार वयल्या बार इल्ली उदका सांगता वळोवन आयिल्ली इल्ली माती कडपार इल्ले पणकुले आसला ते इल्ली माती जमा जाता पळयल्या तुमी आमच्या गांवांत तो मुरो म्हणटात मुरो तांबड्या पातर कातता तो मुरो थंय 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 ल्हान तिका वयर सकला आसात त्या पावसांत कितें जाता वळून आयिल्ली माती येवन थंय रावता ताजे उपरांत तेच तातूंत थोडें तण किरला आता तण पावसांत तण किरलो तातूंत फुलां येतात कडपी सुवातेर न्ही खंय इल्ली माती आसा फुलां आयल्यार खंय थोडो वेळ मात हांगाय तशेंच कडपी सुवातेर पडटा पाळा रोमानांत पूण सूर्य उदयवन येतच ते करपले वय करपाले आणि ताका पाळां पुटोंक ना देखून वय पाळां पुटोंक भितर वचोंक भात सोडिना वयल्या बार माती आसा पोंदा वचोंक भात सोडिना हेर थोडे कांट्या सडा मध्ये आनी थोडे पडटा तुमी पळयतात सुवात पयलेंच सारकी करूं ना कांटे कुंटे जडकोटां पुरा काण घेवन तुमी वमतात कांट्या सडा वाडतना ताका तांणी चिरडून मारले खंडीत आणि हेर थोडे बरे सुवातेर बऱ्या पडले सुवातेर पडले आणि थंय वाडून फळ दिवंक पावले तुमी केन्ना पैन करतना शिंतेचेर पळयतात की ना आतां ड्रायव्ह करच्यांनी पळोवचें नाका ड्रायव्ह करतले सीधा पळया वाहनांत बसले न्ही तिका येणे तेणे पळयतात की ना वेता तुमकां बरीं तोटां दिसतात की ना माडयांची तोटां कितें माडांची तोटां कितें वय मू थोडे कडेन बरीं तोटां दिसतात वय मू माडयो बऱ्यो वयगिनी बऱ्यो कितें म्हणटात वाडल्यात मात बरीं फळ दिता वय मू तिके मुखार येताना पळय सुवात कशी आसता बरी आसा ना वय मू गुड्या सुवात गी या पाजे सुवात गी वय मू थंय माडयो आसा ते माड आसा ते आतां थंय लायिल्ल्यो माडयो इतल्यो बऱ्यो जाल्यार कारण कितें माड बरें जाल्यार कारण कितें केळंबे बरें जाल्यार कितें कारण ह्या गाद्यांत बरें ओंपुलें बी बरें किरलोन व्हड जालें जाल्यार कारण कितें सुवात तेंच बी तुमी कडपी सुवातेर थंय ओंपा थंय बेळें जाता आनी केदाळ म्हणचें ओंपुलें बी पाडे ओंपतलो मनीस पाडे पडुली सुवात आतां ओंपी म्हणटात ओंपी म्हळ्यार कोण बी ओंपता ताका दुरसा नाकात बी दुरसा नाकात बऱ्यांतलें बरें बी पडुली सुवात हांव कसली सुवात म्हणल्यार म्हाका हांवें विचारूंक जाय इतलो काळ तावन इतलीं वर्सां तावन हें बऱ्यांतलें बरें बी जिविताचें बी म्हणजे देवाचें उतार जेजूकूच म्हज्या जिवितांत हाडूंक दीस रात हे ओंपी ओंपतात कित्याक आनी की फळ दिना म्हणल्यार सवाल उपजाचे सुवात सारकी ना आतां सुवात सारकी ना म्हणून सोडल्यार जाता कितें सुवात सारकी केल्यार परतन ओंपल्यार त्या सुवातेर बरें जाता की ना तरी आमी ती सुवात बरी करीची सुवात बरी करूंक वळो तुमी आयकलें मुजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय कडपां फुटयता तसली आतोडी न्हय गाय आतां कसली सुवात आसूं न्ही गुड्या आसल्यार समातट्ट जातात की ना पालकी आसल्यार समातट्ट जातात की ना कितलेय तांतू पातोर आसल्यार ते खाण भायर घालन बरी माती आन घालन सुवात सारकी करूंक जाता की ना हांगा हेंच काम जाता हेंच काम जाता सुवात सारकी जाल्यार तें बी ओंपुल्लें आसा पळय तें कशें कितें जाता बऱ्या सुवातेर पडलें ते वाडून फळ दिवंक पावले तें बरें वाडटा हें कशें म्हणटी वाडना तें बऱ्या सुवातेर पडलें वाडत वेता वाडलें फळ दिवंक पावले आनी फळ दिवंक पावलें थोडे 100 वांटे बऱ्या सुवातेर पडुल्लें 100 वांट्यांनी फळ दिता थोडे 60 आतां तुमकां वडोली ताणें प्रस्ताव काडलो एक भाव जॉय म्हूण चिंत्या तो एक बी म्हूण चिंत्या तो पयलें खंय ओंपुल्लो ताका तुमकां गोत्ता कांट्या जोडकोटा मदें बरें सांगलें तुमी शिकतना जावं दी कॉलेजींत आसतना जावं दी इंजिनियरींग कॉलेजींत आसतना जावं दी थंय समोना म्हणून बँगलोर व्हरून थंय म्हणून खंय आसलो पूण काडन पळयान गे सुवात सारकी करन हांगा हाडून दवरलेल्या उपरांत फळ दिवंक शकता की ना हांवें तुमकां जायते फावटी सत्रां दिल्या तूं खंयच्या परिसरांत रावताय खंयच्या परिस्थितींत रावताय कोणा सांगात रावताय ताचेर निर्भर जावन आसा तुजें जिवीत देखून दाविद्रान बेश्ट सांगूना अधर्म्यांत नश्ट्यांत पातक्यांत कोण आपणाक विंगड करन बऱ्या सांगात रावता तो बरें जिवीत जोडटा तुमकां बऱ्या तरेन जिवंक जाय जाल्यार ह्या कोट्यांचो सांगात नाका
अनभावार्थ्यांक त्यांसो सांगात नाका, अक्रिस्तावांसो सांगात नाका. आनी क्रिस्ताचे म्हणल्यार तुमकां हांव सांगता, क्रिस्तावांसो सांगात तुमकां नाका. क्रिस्ताची म्हणली तुमकां हांवें सत्राय दिवची, क्रिस्तावांसो सांगात तुमकां नाका. परबू नाकलो परपू नाकलो म्हणून सगळ्या समाजांत सगळ्यांक कळीत आसा. मात्र न्ही परबू नाकल ना पोंजोकुलो सांगा धांवची पिसोळ्या बरी उपची तांकां आयकतना बेजार जावंक पुरो. पूण हें सत. पूण क्रिस्ताची म्हणली जाताय तर हांगा जायतीं भाव भयणी आसात, शिकची भाव भयणी आसात, तरणाटी भाव भयणी आसात, जेजूक विश्वासी रावून ती आसात. एका कुटुंबाच्या मागण्या वेळार आमच्या त्या भयणीन वलिशान दिल्ली ती साक्स. कॉलेजींत थंय जायती प्रोग्राम जातात आनी कितें कितें जातात. पूण हांव खंयच्याक हांव एटेंड जाय. कित्याक तें एटेंड जाल्यार वडोर भावान सांगल्या प्रमाणे कितें कितें जाता थंय, कितें कितें ती करतात चेडे चेडवा मेळून ताका कळीत आसा. तांचो सांगात ती ताका नाका म्हणटा ते. येता कॉलेजीक येता शिकता फाटी येता. नाजाल्यार सुरक्षीत नाही भाव भयणी. जेजू तेव्हा तूं आनी हांव आमी सुरक्षीत. ताजी इश्टगत करा, ताका विश्वासी रावा, न्ही कोणायकी. मुखार वास. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका, कान आसत जाल्यार आयका. ओपारीचो शेवट. तो मागीर आयका. 18व्या वळीन तो 23वी वळ परतना. ह्या ओपारीचो अर्थ कितें म्हणल्यार पयलीं आयकय. 18 तो 23. तर ऐका तुम्ही ओंपियाच्या ओपारीचो विवर. आतां हाजो विवर हांवें तिजे म्हणना जेजूनच दिला. आनी तो विवर कितें आयका, सारकें आयका, चित दिवन आयका. कान आसात तर आयका म्हणून आतां सांगलां. वय मू वाचता भयणी दिव्या. वय मू ते हांव हांगा थावन परतून तुमकां विवर येता. कान तुमकां आसात मू. कान आसात तर तुमी आयका. जो कोण राजा विशांतले उतर ऐकता. आतां उतार खंयचें न्ही, राजा विशांतलें. खंयचें उतार? देशाचें उतार न्ही, राजकीयेचें उतार न्ही. आतां कालें फिफा थंय फुटबॉल कालें मॅचां चलता तें उतार न्ही, क्रिकेट मॅचां चलता तें उतार न्ही, बिजनसाचें उतार न्ही, शेअर मार्केटीन कितें पडलां कितें वयर आयलां म्हणलें उतार न्ही. साबार जाण तांतू पडल्यात. राजाचें हें उतार आयकता पूण ते मोतींत वरिना. आनी आयकल्या पावना मोतींत कसं या. सांगलें म्हजें उतर तुजे भितर म्हळ्यार खंय कुडांत न्ही, हांगा हें स्टोरेज हार्ड डिस्क. ह्या हार्ड डिस्कांत देवाचें उतार म्हणलें सॉफ्टवेअर वचून बसायचे. कळटा? ह्या हार्ड डिस्कांत सॉफ्टवेअर म्हणलें देवाचें उतार वचून बसायचे. पूण ते मोतींत वरिना. मोतींत वरल्यार मात ते सॉफ्टवेअर जावन उरता. तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. बरी नाही तूं इतली बरी शिकोन आयकोनी सतान तूं तुज्या मतीन खंयसय नाही. मेरेर पडलेल्या बिया बरी सुकणी येतात आनी देवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां ते काण व्हरता. भायर वेतानाच तुमच्या उडासाक येनाशें करतात. कोणी न्ही देवसार येता आनी खंयच्या रुपार येता म्हणल्यार तुमकां कळीत ना. आतां येवन चिरीतीर पाल्यात हांव सुरजावन चिरीतीर हांगा 5 दीस सुटके चिरीतीर 19 शिकोवणी देवसारा विशयान. 19 शिकोवणी, एक शिकोवण न्ही 19 शिकोवण्यो देवसारा विशयान. ताजे कुयुक्त कितें, ताजें कुतंत्र कितें, ताजी रहस्यां कितें, ताजी कितें कितें म्हणटा व्यक्तित्व कितें, सैम कितें, ताजे छटवटी कितें, कार्य कितें, साबार जाणांक कळीत ना. वारें सगळ्यांनी आसा की ना? वारें सगळ्यांना आसल्या बरी तो सगळ्यांना आसा. वारें सगळ्यांना आसा म्हूण तुमकां कळ्ळें मू. उदक सगळ्यांना पूण वारें सगळ्यांना आसा मू. देवसार म्हळ्यार ती सकत वारें आसल्या बरी तुज्या भोंवतणी आसा. वाऱ्या बरे ताचे रोप जायना पळोवंक, आत्म्या रोपार भोंवता ताका जायना आपडोवंक, मारेकार सकत ना साकते वोकत, जोंपय मारून भोंवता हांगा या भुमींत, हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता, वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाडटा, तांगाता थंय मायाग जाता, तळ्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक. हांगा देवाचें उतार आयकलाय. भायर वेताना काल हांगा 2 जाण पयले पटी रित्रे केले. म्हाका मेळ्ळे सकाळीं दनपरा पर्यंत ते नातल्ले. तांचे खातीर बाबा आमच्या आंड्रून ताचो म्हळ्यार केदाळ बसचो जागो ताणें आनी भयणी आमच्या शांतीन बसचो तांचे खातीर सोडून दिलो. जाल्यार दनपरा पर्यंत ते नातल्ले. तो भायल्या गांवांत आसलो.
ताज्या एका इश्टाक आपोवन येन्ना येयलो. सकाळचे 2 शिकोण आयकल्यो. 2 परपरां तांकां बसोंक जावंक ना. खंडीत जावन ते जेवल्या तेन्ना हांव नेना. हें कालें पेज आनी कालें तेंडल्याचें नुस्तें म्हणून बश्यो दोगी जावन गेल्या जावं की पुरो खंय हांव सांगना तें तुमकां सोडटा. देवसार येता म्हणल्यार अर्थ वो तुमकां आतां ही शिकोवन आयकल्या एक पुरो म्हणून आसा जायतीं जाणां 2 परपरां तुमी वेचीं आसात. देवसार येता तुमच्या मतींत आसलें तें काडटा म्हणल्यार अर्थ वो भाव भयणीनो. हें उतार तुमी आयकचे आनी की तुमच्या मतीन तुमी तें खंयचें म्हणून तुमकां खुशी आसा जाल्यार तुमी 1 न्ही 2 न्ही 3 न्ही जायत्यो शिकोवणी कितल्यो शिकोवन आयकूंक मेळटा तितल्यो तुमी आयकूंक खुशी व्हरतात. देवसार येता आनी तें तांचे हातान काडटा. कडपी सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका आतां सरी थोडी करी. तुमी जावं पळय पयले पुटी आयल्या ते नवी आयल्या ते अप्रूप येवचे आसात. उतार आतां आयकता बरें जाता. एक दीस आयकम जाता 2 दीस आयकम जाता. हें उतार कशें म्हळ्यार खडपी सुवातेर पडलेल्या उतरां बरी. पूण ताचें तें पाळ वय रोमनांतलें एका दिसान तुमी विसराता दुसऱ्या दिसा तुमकां कांय ताजो उडासच आसना. पाळ रोमोंक ना. पाळ रोमोंक ना. थोडोसो काळ तें उरता. थोडोच काळ उरता. 1 दीस या 2 दीस मात उरतले ताचो परिणाम. आनी उतरा पासत कश्ट दगदणी उठत जाल्यार तो ते घडयेन सांडटा. सांगताय कित्याक म्हळ्यार भायर येता तुका खबर आयली हें जालें तें जालें हांगा उतार विसरालो आनी तातूंत परतून संवसाराच्या राटावळींनी हांगा वस्त रितीर वेळार केदार सांगचे मोबायल स्विच ऑफ दवरा 5 दीस जाल्यार तरी दवरिनात. कित्याक तांचे बिजनसाचे कितें न्यूज आनी कितें न्यूज आनी कोणाकी पळय गेलें उतार गेलें वाऱ्यार. राटावळी वरवीं तूं विसराता म्हणटा देवाचें उतर. आनी जो कोण उतर आयकता कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी संवसाराच्या राटावळी आनी धना रितीर वेळार बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट. कितें जालें कोण ना पेटो खाला की पेट्यान केलांगी अरे गॅस ऑफ केला गी नांगी अयो बीक घालना येयलांगी नांगी अरे अरे ताणें येता म्हणल्यार ताका सांगता म्हणलें जाल्यार ताणें कितें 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 जाता मतीन बसल्या कडेन. संवसाराची राटावळी ताचें मन कितें जाता आनी धनाचे बुलीन ते दोनाचे बुलीन ताणें आपयला म्हाका दिता म्हणा मेळटा म्हणा ह्या म्हणा तें वचून जेवया म्हणा हें पार्टी करया म्हणा आनी कितें कितें. आज बुलोवणी जायते आसा भाव म्हयने तुका जेजू तावन विंगड करचे जायते आसात. देवसार येता तुज्याच इश्टा मुखार तुज्याच सैऱ्यांदेरा मुखार तुज्याच कुटुंबादारा मुखार. ह्या एका जाग्यार हांव इतलो ह्या विशयान इतलो खाटोरगी हांव कोणाक सांबाकी दवरिना. तुका जेजू नाका म्हाका तूं नाका वस म्हजें दोरांनी तुका जेजू नाका म्हजे खातीर नाका तुका जेजू नाका तूं म्हाका नाका वस कोणी तो जावन दी. कित्याक दीस आनी रात हांगा आमी हें वावुरता ह्या खातीर तुमकां कोणाक दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां जिवीत दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां सुटका दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां समाधान दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां संवसारान मेळनातलो मोग दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां ह्या संवसारान कोणी दिना तें देत दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां ह्या संवसारान मेळनात आसली खरी जानवाय दिवच्या खातीर. नाल्यार म्हाका कितें पडोवन गेलो तुमच्या विशयान उरल्या खंयच्याक सांग किंचीत कितें म्हणटात इम्पॉर्टन्स दिना. कित्याक ह्या खातीर मात आनी आयका ते चिरडिता आनी फळावीन करता. तो कांट्या सटकुटामध्ये पडलेल्या बिया बरी शेकी बरे सुवातेर पडलेले आतां हांगा कळनासतना तुमी येतात तान घेवन येतात बूक घेवन येतात आनी तुमच्या थंय पळयान की ती शांती समाधान तुमी ती तुमकां मेळिल्ली तुमी ती दोन घेतल्या मात्र तुमी हेरां वांटून घेतात. जेजू तें तुमकां कितें जिवीत मेळना ती जानवाय गी कितल्या बऱ्या तरान ह्या भावान आसलो खाली 4 म्हयने हांगा 4 म्हयन्यांनी ताजे ही उर्बा ही उमेद ही कितें म्हणटात हेजे जाल्यार कित्याक 3 वरां हर एक दीस तो विनवणेक येता आनी हर एका तूं आमच्या वडोली भावान सांगलें न्ही गी सकाळां सांगाता वर्स जाता सुफळ जाय जाल्यार तशें हांवें सांगलां एक रितीर न्ही पटापट 4 रितीर ताणें केल्यो देखून आज हें फळ आमी पळयता. तुमी वर्साक हे पोटी करतात तुमी बावडताची रितीर केल्ल्या 2ऱ्या म्हयन्यांत तुमी इनरी लिंग भितरली पेकोवणी करा 3ऱ्या म्हयन्यांत तुमी डेलिव्हरन्स करा सुटकेची रितीर करा आनी 4थ्या म्हयन्यांत तुमी वाडावलची रितीर करा. 4च म्हयने तुमी हांगासर 7th बत्ती जातात. तुमी आमच्या बाबा जॉय परी ह्या 7th तुमी खंडीत जावन सुटसुटीत जावन हांगासर भरती जातात.
पण आम्ही काही वर्साक एक पुटी केल्या परो सांगला न्ही काही दो 7th आसल्यानी एक पुटी करीचे देखून पळया एक पुटी करया करीचे म्हणून करनाकात बांबयनो संपूर्ण तराने जीव विजोडचे खातीर करा जेजूकूच तुमचे सर्वस्व करचे खातीर करा आमच्या लिना बायक सयत हांवें सांगलां तूं रांदताय न्ही ते पेज ते भायर करून दित का लंच आसा दिल्लें आसा मस्त पुरो आपत्यान एक दीस बाये तूं रांदी नाका वस्तू 3 वरां ती बसून विनोवन एक बस म्हळां उक्त्यान सांगता हांव तुमकां पेज आनी लंचें पावता एक दीस तुज्या कुडीक इल्ली सरप जिरता इल्लें तोंद आसलें पळय इल्लें फ्लॅट जाता इल्ली जड आसली उणी जाता आनी म्हजे बरें तुमी एकदम हळू जातात ह्या खातीर हप्त्यामध्ये येवंक जायना आयतार आसा की ना सुटी आसा की ना जेजूचो मोग आसा जाल्यार जेजूक तुमचो कण घेवंक जाय जाल्यार वाट आसा आमकां रेका बरे सुवातेर पडलेले बऱ्या सुवातेर पडलेलें तें उतर आयकून उतर आयकून मोतींत व्हरतल्याक सरी करी मतींत वरीची कणसयची ही सताव मानून घेता सत मानताय तर सुटका जेजू मारता कितें म्हळें जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 तूं सत मानशी तर मात्र तूं महिमान देखतली सत मानिना जाल्यार ना महिमानात भियेनाकात जॉन 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो जेजू मारताक म्हणालो तू सत मनशी हें देवाचें उतर तूं सत मानताय जाल्यार मात वो भोव मारता हाका भोव मारचें काम हाका दुसरें खंयचें काम ना आमकां जाय जाल्यार घेता ना जाल्यार सोडटा तुमकां सोडलां तें म्हाका कितें सत मानल्यार देवाची महिमा देखतली महिमा हांव सत मानला देखून 31 वर्सां हांव महिमा देखता देवाची कित्याक देवाच्या उतरां वरवीं जेजू थंय कितें आसलें तें सकड जोडूंक आपणावंक शकला आनी जेजून कितें दिलां तुमी तें कंतार आयकलां उथा देता नवें जेवे उतरांत आसा सतानी न्ही उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता हें उतार म्हणलो जेजू म्हाका ताणें नवें जिवीत दिलां म्हाका ताजी नीत कितें म्हणटा ताणें कळीत केलां ती दैवीक सकत म्हणजे आत्म्या रुपार ती म्हाका फाव केल्या मात म्हजें जिवीत ताणें उर्जीत केलां मात न्ही उतार हाडटा शांत समाधान उतरांत आसा नवें जिवन उतार बाळटा ससनाक उतार उरता या जेजू देव सत म्हणल्यार जेजून म्हाका खरी शांती समाधान दिलां मात्र न्ही नवें जिवन दिलां मात्र न्ही ससनाचो बरवसो म्हाका दिला मात्र न्ही सर्वाय काळां हरय घडी म्हणल्यार बरी ताजो सांगात म्हाका ताणें दिला उतरांत आसा ज्ञान आनी जनवाय उतरांत आसा खरी सोसणीकाय उतार दावंडायता तुजी आळसाय उतार हाडता जनवाय दिल्या ज्ञान दिलां सोसणीकाय दिल्या आळसाय म्हणली ना आनी खुशालाय संतोष शांती समाधान ताणें दिल्या देखून आज जेजूक तुमचो कण घेतना फिलिप घरां बरोवन सांपवलां कितें म्हळां 2 कडेन म्हळां ताणें फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 आनी चॅप्टर 3 वर्स 1 ऐका फिलिपियन्स चॅप्टर 4 सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा कोण दिता संतोष ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದು ಸಂತೋಷ देखून संतोष तुजो जाता समाधान तुजें जाता पवित्र आत्म्याची चर फळां तुजें जाता मोग तुजो जाता ती फळां कितें वाचून काड जेजू तुजे थंय वो शब्द आसलो मनीस जाला तर तुजे थंय जिवीत जाला तर गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 22 हें सकट तुजें जाता कितें तें ऐका पूण आत्म्याचें फळ हे सगळीं फळां तुजीं जातात मोग मोग तुजे थंय सडटा वाडटा संतोष तुजो वाडटा समाधान तुका मेळटा सोसणीकाय तुका लाभता दयाळाय तूं जोडटाय बरेंपण तूं करताय विश्वासीपणान जियेताय बोळेपण तुजे थंय दिसून येता स्वदमन स्वनियंत्रण सेल्फ कंट्रोल तुका देव दिता हें सक्कट तुका मेळटा ना आयच्या दुसऱ्या वचपान कितें बरयलां एका रोमा घरां बरोवन ती महिमा राखून आसा तुका आनी म्हाका आमकां कोणाचें जिवीत संपूर्ण जेजूचेर मांडून हाडलां ती महिमा तुका म्हाका आमकां राखून आसात रोमा घरां बरयल्या 15:8 आनी वळ 18-23 पर्यंत मेळोंक आसची महिमा हें सक्कट कित्याक जाय आमकां जेजू कित्याक जाय तुका आनी म्हाका आमकां ताका लाभली महिमा आमकां लाभाचे वय मग तो खंय वचून पावला थंय आमी वचून पावचे खंयसर तो बसला मात देवाच्या बापाच्या महिमेन तो ससनाच्या ससनाक ताज्या राजान तुवें आनी आमी आसच्या खातीर पूण साबार कडेन रिती जाता संवसारी जिविता खातीर ह्या जाग्यार रिती जाता तुवें ह्या जाग्यार म्हळ्यार ह्या जाग्यार ताका वळखून ताका आपणाव ताजें सांगाता तुवें जिवन तो आशिल्ल्या कडेन तुवें वचून पावच्या खातीर
देखून आत्मीक बरेपण संपूर्ण तरान आत्मीक भलायकी देखून मांडून हाडल्यात पळय आमकां कशें एक एक उक्तें करता पळय समी कशें आमकां जिबी जोडूंक वाटो उक्त्यो जाल्यात पळय वाट उक्ती जाल्या तुमी त्या वाट्यान चलना जाल्यार तुमकां लॉस चल्ल्यार आमकां फायदो न्ही ती वाट कोण हांव वाट म्हणा कोणें त्या वाटेन आमी चल्ल्या तर आमकां फायदो ती वाट आमी सांडल्या तर अशीर वाट्यांतल्यान आमी वचना चलना तर हेरां बरी आमी रुंद वाट्यान चलता तर आमी नासाच्या वाट्यार आसा देखून आमकां रुंद वाटो नाकात आमकां हायवे नाकात आनी हायवे जाल्ले कितें पुरो पण पडल्यात खंय मात न्ही 2 म्हयन्या पयले हायवे तो ते कालिंगी पुणाक आनी हाका बॉम्बेक व्हडलो एक ब्रिज केल्लो मिसिंग लिंक कालें केल्लो खंय आतां तो मिसिंगूच जालो तें नांवूच तें दिवून जालें तांणी पूण तुजी आनी म्हजी आमची वाट मिसिंग लिंक गी हें गी कसली लिंक बापा मदें तुजे मदें आमकां लिंक एक ब्रिज थंय वचून पावोवंक म्हजे मारी फात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सोशी मेळची आसा ती महिमा कशी मेळटात आतां कश्ट आसात ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे थंय उगडापी खंयचीय वस्तू फळ दिवचे जाल्यार आमकां वावर सागिना कोंडूंक सागिना लावंक सागिना ताका सारें घालूंक सागिना माती घालूंक सागिना उदक घालूंक सागिना परतें आसलें तण काडूंक सागिना मस्त वावंट सागिना तो वावंट जाल्ल्या उपरांत जड वाडटा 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 फळ दितना आमकां संतोश सागिना फळ पळयतना आमकां तो त्या वावंटीचो आमकां उडास येता कश्टाचो उडास येता त्याच प्रमाणे जेजू थंय जीव आमी मुखार सरतना कश्ट आसतलेच आमचे ते उगडापी जावची आसा ते महिमेक सरी केल्यार पूण महिमा आमकां मेळची आसा ती महिमा सरी केल्यार ते कांयच नाही म्हण म्हाका कांयच दिसता. नाही जल्मातना पळय भुरग्याक जल्म दितना तो प्रसूतपणाची गोडी कश्टांची वय मू जल्म दिल्ल्या उपरांत ते कश्ट कांयच न्ही आतां ह्या ल्हान भुरग्याक पळयतना ताका उखलतना ताजेर लागीं खेळटना वय मू ते कश्ट उडासाक येता ते ना ते कालीक क्षणीक तात्कालीक आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा ह्या खातीर राखून आसा जे हांवें सांगलां हाज्या पयलीं सभारपीठ सांगलां तुमकां कळीत जालां आमी पोंडाक लागीं न्ही आमी दिसव्यात वतना ह्या महिमेक लागीं सर्गाक लागीं केदळा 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 हांवें सांगलें न्ही तो कोण आसिसचो फ्रांसीस खंय केदां म्हणटालो भयणी मोरना खंय आसाय केदाळा येताय म्हूण राखतालो खंय मोरना कितें म्हणटालो तो भयणी मोरना खंय आसाय केदाळ येता म्हूण राखतलो खंय कित्याक ही भयण ताका खंय व्हरून पावयता स्वर्गा वचूंक जाय मरोंक नाका सबार जाण आसात वडोले भावान हें केलो उल्लेख केलो आयच्या काळाच्या तरणाट्या चेडवांक तांकां भुरग्याक जल्म दिवं नाका सबार जाण आसात तांकां कुडीचें सूख भोगूंक जाय भुरग्याक जल्म दिवंक नाका देखून ती काजार जायनात सबार जाण आसात पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही हांगा कितें बरयलां आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत केदळा ती महिमा उगडापी करीत म्हणून आमी राखोन आसायची केदळा तुजे सुशी पावतलो म्हळ्यार आमी वय कोण सांत आगोस्तेर म्हणटालो हाव लॉंग हॅव आय वेटेड फॉर यू लॉर्ड म्हणटालो तो कितलो काळटा तुका राखोन आसा बाप म्हणटालो तो तेगे सोम्याच्या महिमेन भागीदार जावचें म्हळ्यार अर्थ तो आनी सगळ्या सृश्टीन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्हय बगार तिका तशें खाल केल्लें देवाचे कुशे वरवीं तें जाला देव कशी व्हरता खंयसर तो आसा थंयसर तूं आनी आमी आसा जे म्हणून भाव भयण देवाच्या कुशेक आमी कालतिमान घाल्या ताणे वय बापा सोमे सगळींच्या राजांत ताच्या समोर आमी आसूंक हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसा जे ह्या संवसारांत आमी शाश्वीत न्ही आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटून देवाच्या भुरग्यांचे महिमेवंत स्वतंत्रतायेची वांटेली जातली म्हूण ती सोबर वचून शब्द देवाचो शब्द जेजू स्विकार करचें म्हळ्यार संवसाराच्या सर्ताच्या गुलामपणाक आमी बाय बाय करचें टाटा करचें नाका हें गुलामपण आमकां जेजू तें आसल्यार आमकां सुटका जेजू विने आमकां आसा कितें हांवें सांगलां तुमकां गुटका जेजू तें आमी तारण जेजू नासल्यार मरण जेजू सवय आमी जॉली जेजू नासल्यार आमी काली वय मग जेजू तें आसल्यार आमकां पेस्त जेजू तें नासल्यार आमी खेस्त आमकां खेस्त वाचून काड कित्याक प्रसुती फुडें येता त्या येण्या बरी सगळी सृश्टी आपल्या हर एक रस्नोत्सवे अजून पर्यंत कश्ट दुखीनी हास्कार सुस्कार सोड आसा म्हण आमी जाणा ह्या संवसारांत कश्ट आसतले आमचे आस्कार सुस्कार आसतले सगळी सृश्टी मात्र न्हय पवित्र आत्मोस प्रथम फोळ म्हणून जोडलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्याचे दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हूण अत्रे गुण आसता पवित्र आत्मा देण्या रुपार मेळ्ळ्या वेळार मात्र आमी राखून रावंक शकता
स्तेपाना ते पवित्रत्म आसलो वय मू ताका पत्रायल्या रे ताका हें केल्या रे तो कोणाक खंयच्याक राखोन आसलो सर्गीच्या सर गुप्त जाता देवाची मागीर महत्व देखता वय मू जेजू की कुर्सायलो खेळायलो वय मू ताका जिशी मारलो वय मू जाल्यार तो खंय राखोन आसलो बापा सोवे आसोंक रावोंक ताका दिल्लें तें काम संपोवन फाटीं वचून थंयसर जैते वंदन महिमेवंत जावन बापाच्या महिमेन भागीदार जावंक थंयच तुका आनी म्हाका आमकां बसयला भाव जर आमी संवसारांत आसतनाच जेजू थंय संपूर्ण तरेन एकवटेन जावन जेजू ते आमचें जिवीत बांदून हाडटा तर खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांवूच येतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हणटा सांगलां गी ना खंडीत जावन ताजें उतार सज जावन आसा अंतराळ आनी भुमी अंतरतली पूण ताजें उतार सर्चना म्हळ्यार जेजूचें राज केदींकस सर्चना ताजें राज आसनाचें राज त्या राजांत आमी आसचे खातीर संवसारांत आसतनाच आमचें जिवीत जेजू सवेन जिवंक ताच्या वय उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या करपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बापा तुझे आयल्या तुझ्या पायात भुरगी आमी बापा तुझे आयल्या तुझ्या पायात गीता गायता भक्ती थोडी सेवा करता कांते पोळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता कांते पोळी. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपद वेदा देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या आत्म्याचे बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेचेचे तुझ्या देवा सरस्वर मदत सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुज्या उतरा वरवीं सर्गींच्या राजाचे सर गोट मिस्टर सतान तुवें आमकां तुज्या पुताचे जेजू तें कळीत केल्याय देखून ताका आमचो सोमेमन स्विकार करूंक आनी ताजे एकवटान जिवंक आनी आमचें सगळें जिवीत तुज्या उतरांचेर बांदून हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमेन ते सर्वेस्परांतले उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैशमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमकां देन वासोंक फावो वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खार म्हज्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मावन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे मायमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओ सर्गी दुखाचे ओ सर्गी दुखाचे ओ सर्गी दुखाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 ओ सर्गी दुखाचे ओ सर्गी दुखाचे ओ सर्गी दुखाचे.
बापा करस न पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिदी आमकां आमच्या सोम्याची कुस्ताची कूड आणि रगत आपल्यास कुशीन कश्ट मनान सुसूंक पेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आणि म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तसपरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समेस घेयात आणि अंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या मुखाने मेळच्या तुमच्या पासत आणि समेस मनशा पासत वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगोट परगट Jesu जीवन सारा Jesu बापा जीवच्या मरणासान ताच्या पुनर्जीवनपणा समी भक्ती बिन उडास करता मग जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगसवतेला आमी समेस तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोमचे देव पर जेसो तुझे पिता जेजू क्रिस्ता सोमे सोडवून वळख केल्ल्या बावाट सवय आमचो बावट घट कर कर त्या सेकोटांत आमी जे शंकर तसं उजवाडांत आमी सला शंकर तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणा सबरस्तो धरून कोण मेले आणि त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कथांकान तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरी देवाची मे संगती बगेन दबनुतान सर्व कळें तुका मानवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगत तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून त्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या सुचयल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तूं धाडल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नातार मोरनांतलें सर ताच्या कोटापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतले मारेकार कस्या पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर ताच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय तशेंच ल्हानवीकाय तुमकां दे स्वर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोलतीन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबाच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजे देश घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूड कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूड कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरत्यांनी क्या साड्यान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकीन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामासरूंचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. कितलो बरो मोसो जेसू इष्ट करो मोसो जेसू कितलो बरो मोसो जेसू इष्ट करो रक्ता म्हाका हरे घडी रक्ता म्हाका कुर्बाताची रक्ता म्हाका हरे घडी रक्ता म्हाका कुर्बाताची तर गायता हांव
वडवी जेसूस मोजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेसूस नोवी वैमानता हांव मोजो धनी तर गायता हांव ताची वडवी जेसूस मोजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेसूस नोवी वैमानता हांव मोजो धनी मोजो जेसू कितलो स्वादी धना प्रासर मोलादी मोजो जेसू कितलो स्वादी धना प्रासर मोलादी मोवा प्रासर गोडाने रोची दुधा प्रासर दिता जीवी मोवा प्रासर गोडाने रोची दुधा प्रासर दिता जीवी तर गायता हांव ताची वडवी जेसूस मोजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेसूस नोवी वैमानता हांव मोजो धनी तर गायता हांव ताची वडवी जेसूस मोजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेसूस नोवी वैमानता हांव मोजो धनी प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां कित्याक तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मारी पात तुजी खरी वळख दिल्याय मात्र आनी सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तेर तुवें आमकां कळीत केल्याय आज असण्याच्या जिविताक तुवें आमकां वाटूक ती केल्याय देखून आमचो भावाट बरोसो पाती विश्वास तुज्या पुताचेर दवरून ताजे एकवटांत रावंक ताजे उजवाडांत चलोवंक आनी तुजी कुशी पाळोवंक तुजो आदार आमी मागता हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पद तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडील